गायज, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल प्रिन्स प्रसाद. आणि तुम्ही सगळे वळखता आसतले म्हाका प्रिन्स प्रसाद म्हणून. आयज स्पेशली हांव हो व्हिडिओ कित्याक करपा येयला खबर आहा, म्हाका तुमचो सपोर्ट जायो. येस, आतां तुमकां खबर आहा हांव कुयटाक कामाक आसता, म्हाका जालीं हांगा 12 वर्सां. आनी आतां सद्या कुयटाक सिच्युएशनूय तुमकां खबर आहा कितें चल्लां आनी कितें ना, तें मुखार कितें जातलें कांयच खबर ना. ताजे खातीर हांव म्हाजे मनान चिंतपा येयलें, हांव सद्या व्हिडिओ करता. तुमकां खबर आहा म्हाका जालीं आतां कितलींशीं वर्सां जालीं हांव व्हिडिओ करता. आनी म्हाका तुमचो खूब सपोर्टूय मेळटा फेसबुकार, इंस्टाग्रामाचेर म्हाका भरपूर तुमचो सपोर्ट मेळटा. येस, हांव तुमचे कडेन तसोच एक सपोर्ट मागपा येयला, कित्याक म्हाका युट्यूबाचेरूय तुमी असोच सपोर्ट करा. कित्याक हांव म्हाजें फ्युचर मुखार तेजेरूच पळयता, युट्यूबर जावपा सोदता. आनी म्हाका खूब हें आसा, म्हाका सामकें हें आसा, मिन्स युट्यूबरूच जावपाचो असो. कित्याक म्हाका खूब लायक असले व्हिडियोज करपाक. तुमकां खबर आसतलें, तुमी पळयला आसतले म्हाजे व्हिडियोज. आनी ताजे खातीर हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता, तुमी जो म्हाका मोग फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर दिता न्हू, तसोच युट्यूबाचेरूय तुमी मोग दितले अशें मागता. येस, आनी म्हटल्यार तुमकां खबर आहा आतां सद्या सिच्युएशन कुयटाक कितें चल्लां ती, म्हणजे केन्ना कितें जातलें कांय सांगपा शकना. आनी गोंयांनूय वचत जाल्यार तुमकां खबर आहा गोंयान लोक आतां कितें 15,000 वयर कोण सॅलरीच पळयना. कितें म्हणून करपाचें, 15,000 10,000 सॅलरी कितें करपाचें? दुसऱ्यां कडेन कामाक वयच्या परस आपुणूच कसलो बिझनस स्टार्ट करपाचो, तें हांव चिंत्ता. पूण बिझनसूय स्टार्ट करपा खातीर फकाणां न्हू आतां ह्या टायमार. कित्याक तुमकां खबर आहा आमकां कशे त्रास जाता ते एक बिझनस ओपन करपाक वचत जाल्यार. तेज्या खातीर हांव चिंत्तालो म्हाजो कितें बारीकशें कितें करतलो, प्लस हो यूट्यूब हांव चालूच दवरतलो. कितें ना कितें म्हाका अशें म्हाजी एक हॉबी ती, एक व्हिडियोज म्हाका लायक ते खूब अशें कितें कितें दाखोवपाक. तुमकां खबर आहा म्हाजे व्हिडियोज पळयला आसतले तुमी, प्लस कॉमेडी व्हिडियोज येता म्हाजे. म्हाका असं तुमकां जेन्ना गोंयान आसतलो तेन्ना सगळें तुमकां फूल गोंय भोंवडोन काडपा युट्यूबाचेर, तशें म्हाजें एक आसा बारीकशें. येस गायज, आनी मागता प्लीज सपोर्ट करा. म्हाजी ID बी मेन्शन करतलो तुमच्या कडेन. प्लीज सपोर्ट गायज. थँक्यू मनांतल्यान तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू.